नमस्कार गोंयकारांनो, आयज व्हिडिओ काडपाचो कारण एकले चेडू कराटे प्लेयर बरे चॅम्पियन तेणें म्हाका एक मेसेज घायली फेसबुकाचेर सावन आनी ते कुडचड्यार जिमा वयता आनी ते येता आसतना तेगे एक इन्सिडंट तेणें म्हाका सांगलें आनी आयकलें जाल्यार खरेंच ती गजाल होरी. इतल्या वर्सां सावन जायतो लोक एक्सिडेंट जायन हॉस्पिटलां पावलो पूण कोणेच ताचेर कार्यवाही केलो ना. आतां सांगपा सोदी तें एकूच, वयता थंयसर रस्त्यार गाय आहाय. आतां ह्यो गाय कोणा गेल्यो, कोण तरी एक जबाबदार आसतलो ती गाय गेलोल्यो आनी त्यो गाय सांबाळटा त्यो. आतां गायांक घेवन तुमी दूद काडटाय आनी उलते मागीर तेमकां दूद काड म्हूण तेमकां रस्त्यार सोडटाय म्हणजे हो कसलो काय तुमगेलो तुमकां पोसूं जायना, तेमकां सांबाळपा जायना. आतां गोवमेंटा कडेन विचारपा सोदिता गोंयच्या सीएमाक, जायत्या पावटी रातचे आनी आतां पावसा टायमाचे लोक आपणागे नेटाचेर चलयताय आनी एक पाट लायट आसना. कित्याक झाड पडोन कितें तेमगेले फॉल्टीन तेमगेली लायन सकला पडोन वायर आहाय ती तेश कोन्न जायत पाट लायट बी आसतना अकस्मात लोक आपणागे हेजे पावसाचे नेटाचे लोक चलयताय. अकस्मात तर गाय येयली आनी तेम तर ताका मुकिली आनी तो मनीस मेलो जाल्यार हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हांव सांगपा सोदिता, कितलेशे आयज गोंया भितर आमगेले गायांच्या वयल्यान तेमकां सांबाळपाचे जायती सोसायटी कम्युनिटी आहा. आयज तेमकां उल मारपा सोदिता. जे कोण गायां पोसताय तेमगे जबाबदारी आपणागे गायो सांजेर घरा पावलाय काय ना हें चोवपाचें. तेमगेलें काम न्हू दूद काडलें रस्त्यार सोडलें मागीर रस्त्यार ती बसोन रावताय, रस्त्यार ती अकस्मात धांवताय, शेतांतल्यान चोन लोकांगे रस्त्यार येताय, बायक उडयताय, मागीर कितें जाता, मागीर व्हडलो ट्रक आहाय ते मुकताय, मागीर तेमचेर कारवाय जाता, तेमचेर केस जाता. बट ही जबाबदारी जे कोण तेमगेली गाय सांबाळटाय गाय पोसताय ही कायदो आनी ही जबाबदार तेमगेली. तेमी कायदो सांबाळपा जाय. आपणागे गोरवां आहाय तेम कितकोन आमी सांबाळपा जाय. तेमकां पोसूंक जायना जाल्यार तेमचेर कितें तरी एक्शन घेवपा जाय. तेम दिवपा शिरी पडना वो तेम फायन मारपा जाय. आतां गोंय भर सगळे कोण रस्त्यांनी आतां फोटो काडटाय कोण हेल्मेट घालना जाल्यार सेफ्टी म्हूण. आतां अकस्मात ही गाय येताय तेमचेर कितें? ती एक मनशात गाय म्हणटा ती एक मनशात. तें बाबड्या खबर आसना की पावसाचे तिनू धांवताय हिंगा तिंगा ती भिजत जाल्यार भिजत आहाय. हांवें मुकोडे स्पेशली हांवें व्हिडिओ काडलो आहाय ज्या टायमार हांव होरेच जेवणाचो हांव गेलो भायर सरोन. खरें म्हळ्यार सांजेवणाचें न्हू सकाळचें वडेन नासताय 10-12 पासून तूं मडगांव सावन कुडचड्यार येतलो जाल्यार त्या टायमार दिश्टी पडटा. इवन आमी कुंकळ्ळसून तर आमी केप येतले जाल्यार त्या वदान दिश्टी पडटा. तुमकां तो सांबाळपा जायना जाल्यार एक NGO आहा जांबावल्या ती गायांक पोसता. खरेंच तेम आपणागे जिवा परस तेमचो चड मोग कोताय ओर तेम थिंग पूण दियाय. नाजाल्यार ही गौरक्षक ही सोसायटी आसा तेमी कितें तरी करपा जाय वयल्यान. मागीर बोळ घालन फायद ना. खरेंच तुमी मोग आनी खरेंच तुमगेलो कायदो ह्या जाग्यार तुमी दाखोवन तेमकां ह्या गोरवांक खंय तरी सेफ्टी जाग्यार दवरपाचें. हांव म्हणटा गायांचेर अत्याचार जाता. कितें अत्याचार जाता? हे लोक पोसताय आनी मागीर रस्त्यार सोडटाय. हे कायदे येता? ते खंयची कायदे येता? तुमकां तो जायना. तुमकां तेम शेड करपा जायना. तेमकां गोठ पयलीं गोठ म्हूण आसताले आतां त्या गोठ्यान दिश्टी पडनाय. कित्याक तेमकां रस्त्यार भोंवताय मेळत ती न्हिदताय. पयस तुम करपाचें आनी लोकांक मारपाचें. मागीर तेमगे न्हू जीव एक पाट तेमगे जीव वयता ट्रक बिकमान. मागीर एक येसोले कितें चलता म्हणजे आमगे गोंयकारांगेले जिवा कडेन हेळ करप. रातचे लोक हॉटलां वयताय. एकलो भुरगो हॉटलां वयतालो मोबोरसान येता तेन्ना तेगे मान तेगे ज्युपिटर ती तेगे पांयो आनी हात फ्रॅक्चर जालो. बट बाबडी गाय उरली.
गाय धांवली. कोणा ब्लेम करपाचें, कोणा टार्गेट करपाचें. देव बरें करूं.